आबा तुम्ही हांगासर आतां स्ट्रायक केला स्टार्ट केला चिंबोलकारांच्या भाशेन स्टार्ट केला वो तुमचें कितें डिफरंट आहा? जे आमी जेन्ना पयर आमी जाहीर सभा घेतलेली तेन्ना आमी पयलींनूच सांगले कडेन आसा चिंबोलकारांचें जें आंदोलन आसा तें आमकां प्रेरणादायीक आनी प्रोत्साहीत हें आमी पयलींनूच पयर सांगले कडेन आसा. आनी आयज आमगेलें सादारण जें आमचें धोरणे आंदोलन आसतलें तें सादारण चिंबोलकाराक भशेन आसतलें. तरी आसतना जर सरकार बावगोवपा तयार ना आनी हेजेर तो आयकोपा तयार ना जायत हे धरणे आंदोलनाचे मुखार तेजे कसो बदल जातलो कशें कितें जातलें तें आमी ते वेळार त्या टायमार आमी सांगतले. तो तुमचें तें आतां सकाळचें कितल्यांक स्टार्ट जाता? आमी सकाळीं 9 म्हणल्यार आमची कॉमेस जाता. 9 9:30 10 म्हणल्यार कॉमेस जाता ते आज रात पर्यंत आमी बसतले. रात पर्यंत? हय. रातचे कितले पासून? रातचे आमी 8 9 10 पर्यंत वचून बसतले. मागीर वायंड अप करून मागीर दुसऱ्या दिसा दुसऱ्या दिसा बसतले आमी. ओके. तर आमी चिंबोलकारांच्या मध्ये पयलें की ते उपास करताले, तुमी हांगासर उपास करिना न्ही. आतांच हांवें सांगले कडेन आसा जे आंदोलनाचे कितें मुखार कशें स्वरूप बदलपाची शक्यता आसा ते बदलतले. जर सरकार आयकना जायत आमी उपोशणाक वचून बसपाचें आमचे तयारानी बसतले बी. तो तुमी टायम आहा की ज्या पर्यंत सरकार हो बंदारा बंद करिना हो प्रोजेक्ट त्या पर्यंत तुमी हांगासर एका कितले दीस जावन दी? हय. जो पर्यंत हो बंदारो सरकार स्क्रॅप करना आनी आमकां लिखीत कागदपत्र दिना तो पर्यंत आमचें हें आंदोलन कायमस्वरूपी तशेंच आसतलें. तर आमी चिंबोलकारांच्या हेतून पयलें की तेंच्या बरोबर पंचायत नाहलेली, ZP नाहलेले ना म्हण तेंचो MLA नाहलो, तो तुमच्या बरोबर कोण आहा? आमच्या बरोबर सेम परिस्थिती आसा. आमच्या बरोबर कोणूच ना. फक्त लोक आख्खे सांगे वाठार धरून ते सावड्डे वाठार पर्यंत जे लोक आसा हे किनारपट्टीचे ते लोक आमच्या बरोबर आसात. तर आठूय वाड्याचे जे पळय 8 मायज जाता सावड्डे धरून हे तर जितले जुवारी नदीच्या किनारपट्टीचे जितले वाठाराचे जितले लोक आसा प्लस जे तेची इफेक्ट जायनासल्या पसून लोक आयज आमच्या बरोबर आसात. तर आतां चिंबोलकारांनी तुमकां सपोर्ट दिलेलो आहा. तर ह्या फुडें तुमी आख्ख्या गोंयच्या लोकांकूय हें करतले, मागतले की तेणी तुमकां सपोर्ट करचो म्हणून? ऑलरेडी आमी पयलीं बी आमी लोकांक आव्हान केले कडेन आसा आनी आतांय बी आमी सगळ्या आमच्या गोंयच्या गोंयकारांक आमी आव्हान करता, आमी रिक्वेस्ट करतात तेणी आमकां पाठिंबा दिवचो म्हणून. कित्याक हो जो आतां बंदाऱ्या निमित्यान जो प्रसंग येयले कडेन आसा हो गोंया परतीच ना. अशे आतां कितलेशे विशय जाले कडेन आसा. गोंया आतां सगळे कडेन आतां उग्र आंदोलन चालू आसात, चलतात आनी हेचे फुडें चालू आसतलें अशें दिसता म्हाका. कित्याक हो सरकार आयकोपा तयार ना. तेन्ना हे सगळ्यांचेर हो एकूच प्रसंग येयले कडेन आसा तेन्ना सगळ्यांनी आमी एकवटान गोंयकारांनी एका सरकाराक आमी असले बंदाऱ्याक जावनचे लोक हिता विरोधी जे प्रोजेक्ट आसा ताका विरोध करचोच पडटलो. चिंबोलकारांचे आमी पळयलां की बायलांनी बरो सपोर्ट केल्लो. हांगा फाटल्यान पळयता एक आई आसा, हांगासर सायडीन बायलांय आसा. तर कितें म्हणटा तुमी, तसो सपोर्ट तुमकां बायलां करता हांगासर? हय. पयर जी जाहीर सभा जेन्ना जाली फस्ट पयली लायनीक सगळे आमचे महिला वर्गच आशिल्ले आनी आतां आनी काल बसून जें काम बंद पडपाचें जें कारण जालां तें आमच्या महिला वर्गांनीच काम बंद उडयलें म्हणल्यार असो कोता येता. कारण तेणीच आवाज चड केले कडेन आसा. त्यांचो आमकां महिला वर्गाचो फूल तेंचो आमचो पाठिंबा आसा.